तर आयज आमी येयले हांगासाई आनी सगळ्यांक खबर आहा जेन्ना नातालांचो दीस येता तेन्ना एंटनी रॉड्रिगीस जो स्टार मॅन आहा हांगासाईचो ते हिंगासर स्टारांचे डिस्प्ले करता. तो तेणे पयलें ल्हान हितून स्टार्ट केलेले 2-3 म्हणटालो तो, मागीर 5 अशें करून आतां 1000च्या वयर जाली आनी ही 20 वर्सां जाली. तर आमच्या मुखार आहा स्टार मॅन एंटनी रॉड्रिगीस. तो ते कडेन विचारया आमी. एंटनी, तुमी केन्ना सावन सुरवात केलेली तुमचे स्टारांचे डिस्प्ले करपाक? जाली म्हाका 20 वर्सां. 20 वर्सां जाली हें सारकें डिस्प्ले करूंक लागल्यार. जेन्ना भुरगो आहा तेन्ना 1, 2, 3, 4 लायतालो, पूण आतां चडोन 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 सारको वयर पावलो. म्हणजे आतां 1000च्या वयर हय, 1000च्या वयर. आनी तुका इन्स्पिरेशन खंयसान मेवलें म्हणजे हें करपाक जाय म्हणून? हे कांय 10 सुमार लायलेली, 15-20 लायल्या इकते हाडून. हय. पावस येयलो आनी ती पडली. हय, आनी म्हाका तें फिलींग जालें मागीर हांवें इकते हाडचें कित्याक हांवें करचें अशें म्हणून हांवें 100 केल्यार लायली. मागीर तें चडत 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 आतां 20 वर्सां मध्ये 1000 क्रॉस जाली. 1000 क्रॉस जाली. तर आतां हे पळय तूं आतां इतली 1000च्या वयर केल्या पळय तूं स्वता कोत्ता? हय, हांव स्वता करता. सारकें हेजी कोंड्याची मानी तासून खूब त्रास काडटा. खूब म्हळ्यार खूब. जे पळय पयलीं त्या तेंपार कोत्ताले आमी भुरगेपणांत, ते पळय सारकें आख्खें मानी हाडून सगळें करून आनी फोली लावन तेच, आनी ताका मागीर गॉम कसलें यूज करता? फकत तेजे गोठ्याचे? पयलीं आमी गॉम, तूं आतां सांगता त्या बरोबर तुवें केलें कशें दिसता. तूं सांगता ते बरें म्हणून पिठाचें गॉम करताले. पिठाचें गॉम करता सारकें. आनी आतां पिठाचें करीत न्हू, म्हाका इतली स्टारां जावची ना हालीं. कित्याक पीठ आहा तेंचें पुसूंक पडटा. हय. आतां हेविकॉल यूज करता ते, आनी तेजेर म्हाका बेस्ट जाता. तर केन्ना सुरवात केन्ना जाता तुजी करपाक स्टारां? जुना 13 म्हाजो बर्थडे. जून 13 तारखेर 7 दिसा ते कडेन 7 दवरलां. ते कडेन मागोन हांव कॉमेज जाता, तूं म्हाका हें दी म्हणजे म्हाका शिकवडय नाका, म्हाजी तकली पिड्यार कोन्न नाका. ते कडेन मागोन कॉमेज करता, कितें जायना म्हाका. तर हे पावटी आतां तुवें वर्सा वर्स थीम चेंज करता. ह्या पावटी तुवें थीम चेंज केलेली. आमकां मातशी दाखय तुजी थीम कितें केला पळय ती आनी कित्याक लागून केला पळय तें इम्पॉर्टंट. जेल ते पावटी हांवें हिंगा व्हडली बोट बांदलेली, सगळ्या लोकांक चोयला. फोटिंग मारपाचें ना. गेले एका ती एक्सपोजिशनाक लागून, खास करून एक्सपोजिशन ह्या वर्सा कितें केलां, आमचो आस्कारी पाद्री जुजेबाज सांत जुजेबाज जालो तो. आतां भुरगो आसतना हांवें तेजी हिस्टोरी दाखयल्या, कित्याक म्हाजो माय पाय म्हाका केन्नाय तेजी खबर सांगतालो म्हणटा ती म्हणटा हे पळय हें घर, हांवें हें घर बांदलां सारकें म्हाज्या हातीन, आनी तेका नवे आदले घाले. हे नवे लोकां भुरग्यांक दाखोवपाक सोदता हांव, कित्याक हे नव्यांनी आमी दीस काडले. भितर निदान हांव फॅन नाहले, बेश्ट दिये लायताले. तेच हांवें दी लायले पळय सारखे ओरिजिनल आदले लायले. तेच मायान पायान तो थिंग हा. आतां तें कितें जातालें, भायर सरलो म्हणटा तेका इगोर्जी असो मेवना आहलो. इगोर्जी असो मेवना म्हणटा तो पणसार चडटालो पळय, तेका पणसार चडयला. हय, आनी हे पणसा वयल्यान तो येतालो, उडी मारतालो, बरी वयर उडी मारतालो. आनी तो इगोर्जे कडेन येतालो तो आनी दिमी घालतालो. हें आतां म्हाजें लायटीचेर देर दामता आनी ओपन जाता. आतां लायट ना म्हणटच तो दिमी घाल म्हणटच तें देर उक्ती जाता. आनी तो भितर वचोन पाद्री फुड्यार हजार करतालो. आर्टिफिशियल तेका देर उक्ती जाताली उडी मारले पावटी. हें हांवें दाखयलें, कित्याक आतां भुरग्यांकूय कळोन दी. आदले माय बाय जाणा, हांवें पयलो इंटरव्यू दिलो लंडनकारान म्हाजो इंटरव्यू गेलोलो. तेन्ना हांव म्हणलें तुका सांगना हांव सस्पेंड दवरता म्हणून. तेन्ना लोकांक कळवलेलें म्हाज्या आयडियारीचेर थिंगचें कोत्ता म्हणून. ओके. तर आनी मागीर तुवें हांगासर पळय हो गोठोय केलेलो आहा. ह्या गोठ्यान आमकां दिश्टी पडोंक शकता की हे ते ट्रक दवरले पळय, ट्रक कित्याक लागून दवरले ते गोठ्यान? आनी एरोप्लेनूय आहा, हे हेलिकॉप्टरूय आहा, तो कित्याक लागून? हें हांवें कित्याक केलां, म्हाजो गोठ सेपरेट आहा. हें हांवें लोकांक दाखयलां. जेन्ना आदी हे ट्रक ब्राक नाहले ते गोड्यांक गाडयेचेर हाडटाले. हे गोट्या गोड हे ट्रक सकयल्यान चलताले, तेका लागून हांवें ते व्हडले जिपान तो दाखयला, कित्याक ते होडमांतल्यान हातरांतल्यान हे चलताले. तेणें पळय ते आपणाचे व्हडले हातर दवरले. ते हातर दवरून ते घार वयताले आनी ते काडटाले. आनी ते गोट्यान आमी हें पळयता पळय थिंगासर आमचे गोंयकारांचे कितें तरी ते कितें करता ते पळय ते दोग जाण दवरले. कित्याक लोकांक दाखोवपाक. तो एकालो कितें करता, नुस्तें हाडला तो आपणा मिसीजा सांगता तो हें नुस्तें करया, तूं ती आयकोना, ती हें धांवता. कितें म्हणटा म्हाका म्हणा येन ते हिंदी पळय आमी पीठ करताले ते क्रिसमसाक. हय, ती म्हणटा तूं नुस्तें तूं हा
पण आपण त्या गुंतवली Okay. ती नेवरी करपा पीठ घालता तेन्ना गिन्नी ना हाल्यो फकत ते दोग जाण धरून कांतार म्हणून ती म्हणटाली म्हणटाले की आदल्या तेंपार आदली सगळे आदले दाखयला तर आता आमी आनीक तुजो हे पळयता पळय हिंगा सगळो तुवें जे कोण येयलेले हिंगा विजीट करपाक हय. हे फर्स्ट टाइम हे घालेले आहा हय. तुवें तुजी मेमरीज हय, हय. ह्यो गेल्या वर्साचे मेमरीज हय गेल त्या वर्सा म्हाका कोण पळय येयलेले आनी मागीर बार फोटो काडले तांकां म्हाजो एक गिफ्ट कसतो म्हणजे रिती हातीन घर धाडूंक नाय म्हणजे यादीक आता हय हे यादीक हे होय करपाक तुमकां म्हणजे आनी- आतां कितें जातलें म्हाका चोवपा आनी लोक जातो कित्याक अरे आमचो फोटो हा मरे म्हणून तो ताका सांगतलो हय. तो म्हणटा येत्या वर्सा आपणाचो येतलो आपुणूय येता आणि आमी पळयता या फोटोआनी आमचो कार्डिनाल येयलेलो हय ते सगळ्यांचे फोटो हे केले सिस्टरी आहा सगळे आहा आणि लोकांचो फोटो तुवें डिस्प्ले केलेलो आहा. हय. तर सगळ्यांक रिप्रेझेंटेशन दिला सगळ्यांक. आनी आमचो नेव जालो तो ह्या वचय आमचो सिमिया तो ह्या वचय वचय तेणे ओपनिंग केलेलें गेल्या वर्सा तेणे opening केलेलें. सिमिया पुरिफिकस तो ऑक्झिलरी बिशप आहा तेणे केलेले तेणे केलेलें वचय हा तो थिंगा पूण एक आहा पॉलिटिशियन हिंगासर येयले हय पॉलिटिशियनाच्या कित्याक हे करूंक ना घालूंक ना ना म्हाका कितें जाता तेंकां तेंचे फोटो सगल्याचे वयताय म्हणजे ते पॉप्युलर आहा हय हे आमचे सादे लोक साधा हे लोकांक म्हाका म्हणजे इतलें हें कोत्ताय म्हाका इतलें हें कोत्ताय जाल्यार साध्या लोकांचे हय. जलदे पाटी स्पीकर सगळे येयलेले अशें घालप म्हणल्यार म्हणजे त्यांचे सगळे कडेन फोटो आसताच ते व्हिडिओनी तेंच आसता आनी असेंब्लीकूय दिश्टी पडटा सगळे कडेन दिसते पडटा तर आतां हिंगा आमचे लोकांक कोण चयतलो हय. ताका लागून तशें तर आनीक एक तुवें हिंगा पळयलें ती कुल्ली आहा पळय कुल्ली हे केल्या म्हणजे ही कितें ही कुल्लीचें हे कितें एक कुल्ली खासियत कितें आमची अक्षी कुल्ली म्हणल्यार चड फामाद आनी ती सामकी तांबडी लाखी आसता होय म्हाका कोण म्हणो लागलो तूं अक्षी इतली कोत्ता मरे कुल्ली केन्ना दाखोवन म्हण ताका लागून हांव ही कुल्ली हाडून दवरल्या हांव त्या भुरग्या सगलो लोक येवन ते फुड्यान फोटो काडटाय कित्याक ही कुल्ली ओरिजिनल कशी जाल्या आणि थीम आमी पळयला हो थीम आहा पळय तो येल्लो आनी व्हाईट येल्लो व्हाईट म्हणजे ह्या वर्सात हे येल्लो व्हाईट यूज केलेले हय. स्टारान स्टारां हय आणि मागीर जाले पाट दुसरो हालो हे पाट दुसरे घेवन दुसरे पाट रेड हालो तर हे सायडल्यान आता आमी पळोवया एक तेणे बोर्ड मारला हो बोर्ड पळयता स्पेशल प्राइज विल बी अवॉर्डेड टू एनी वन हू काउंट्स द एक्झॅक्ट नंबर ऑफ स्टार्स तर प्लीज लीव युअर व्हॅल्युएबल कमेंट्स ऑन द बुक तर एक बुक आसतलो बुक हा दवरला बुक दवरला हय, हय. बुकाचेर काउंट कितले आहा पळय ते बरोवपाचो बरोवपाचें फोन नंबर बरोबर आणि फोन नंबर बरोबर मागीर समज तर सारखे जाल्यार तेका स्पेशल प्राइज शुअर सारको कॅश प्राइज अजून पासून कोणाक मेवला कोणा मेवना जाता जाता सर तुका दिसता मेजून जातली म्हणून तो हिंगा किस घुसपा कोंदो हा वयर तो हिंगा आमी जेन्ना मोबायल पळयता आमकडे ती मेजूंक जायना चुकता तेच भाशेन तुजी इतली मेजूंक म्हाका दिसता चुकतलीच या पळय हिंगा घोटाल हा थिंगा घोटाल हा माझी कितें म्हणटाय आनी एक कोण म्हणटालो तूं हाडूंक लायता सारकें तुका सांगपा म्हळ्यार हे कनेक्शन दिलेलें हा हांव तर मत घालतलो जाल्यार ताका वायर व्हरोंक पडटा हय सारकें सांपडटा वायर व्हरोन ताका जॉयंट करून ते पेटो सेपरेट पेटोवंक पडटा हय कित्याक हे सगळें कनेक्शन मारलेलें हा तितून आनी आतां लावंक जायना म्हाका. एका आनी पोतून कांय करूं मेवना हय ते म्हणून लोकांनी चिंतूंक जाय न्हू तर आता तुजी याद ह्या हितून आता हे केला तुवें 20 वर्सां कोत्ता हय सगळ्यान बरी याद खंयची तुजी म्हणजे कोण हांगासर येयलो हो स्पेशल सारको मनीस येयलो हो तुका दिसलें की तें सारकें तुज्या मनान उरलां कसली याद कितें आहा तुजी हय आहा हा सांग एक केरळाचो दोतोर येयलो केरळा सान हय आनी दोतोर येवन पळय ताणें इतलें म्हाका सांगलें आनी ते म्हणालो आपूण तुका नांव दिता स्टारमॅन ऑफ गोवा म्हणजे केरळाच्या दोतोरान तुका स्टारमॅन नांव दिलें कित्याक म्हणालो तो होल वर्ल्ड आपूण भोंवला आपूण सगळ्या तुरा भोंवला आनी आपूण गोंया हें जाता तें पळोवपा स्पेशल म्हाका मेळो येयलो ओके आनी इतल्या न्हू तेणें म्हाका तिकेट बा दिलेली यो म्हण तिका ओके केरळा हय आनी तुमी गेले तांकां मेवपाक ना कित्याक म्हाका टायम नाहलो ओके हे म्हाका काडपा दवरपा पत्त म्हाजो पत्त जुना स्टार्ट जाता पूण हांव हितून उरतां तरी पूण ताणें फोन मारलो म्हाका कसाय करून आपूण तुका रेल्वे तिकेट दिता ना प्लेना दिता कसाय करून यो म्हण ओके तो तुमी आयकलें तेका स्टारमॅन कोणें नांव दिलें पळय तें केरळाचो दोतोर तो हांगासर येयला आनी तेका स्टारमॅनाचें म्हण तेणी नांव दिलें आनी तेका लागून तेन्ना सावन तेका स्टारमॅन म्हण वळखता आमी आख्या गोंयान तर आतां ही आमची ही रस्त्याची वाट तर कितले तुका डिफिकल्ट जाता जेन्ना तूं हें लायता पळय तेन्ना रस्त्याक ना कांय जायना कित्याक हे सगळे म्हाका हें जाता म्हणजे तुजे गांवचे लोक आहा पळय ते हय हें पत्ता म्हणजे कांय डिस्टर्बन्स कांय डिस्टर्बन्स करना कांय प्रॉब्लेम वयताय ओके आतां सांजे बा चलो मेवना हिंगा सांजचे हें मेवपाचें साप गोंयचो मेवना कालपेट बागा हाली तांकां ब्युटी दिसता सारकी कालपेट कविल्या हिचो सगळो हाती तर हें डिस्प्ले आहा पळय तो आमच्या दर्शकाक सांग कितलो टायम आसतलो कितलो टायम काल स्टार्ट जालें हय काल स्टार्ट जाला 3 जानेवारी 7
आणि माझे ओपनिंग 6 जाता आणि क्लोजिंग 11. सो ते 11 म्हणजे सांजचे सो ते 11 तरी पण लोक असं झाला राती म्हाका 12 जाली. 12 जाली. हय आता क्लोज करना कोण तो पळयता आनी क्लोज करता. म्युझिक कितें लायता लायट म्युझिक लायता. हय लायता. अरे राती हो येयलो आमचो कोण गो तो ओलाव येयलो. हय ओलाव येवन बरें केलें कोंकणी सिंगर. हय ओलावान कांतार म्हणलें सगळे एप्रिशिएट जावन सगळे फादरान ताका हात दिलो. ओके. तीग फादर आले आमचे तिगूय फादरान ताका बरो हे दिलो आनी आमी दोगांयनी मायान बिसीसान व्हडलो वेलकम दिलो ताका. तर व्हडलो आतां प्रश्न आहा आतां 20 वर्सां तुवें केली हय आनी कितलीं वर्सां आमकां तूं हें करता कित्याक सगळे पळयता बाबा केन्ना नातालां येतली आनी केन्ना आमी आक्षी येतले आनी केन्ना स्टार मॅनाक आमी मेवतले म्हणून. आजसर करतलो पण जेन्ना म्हाका कडेन जावचें ना जरी तर कितेंय जालें एटे घेवन गेलो जाल्यार गेलो आनी जरी तर म्हाका आनी कितें जालें हातीन दांड बाग गेलो जाल्यार एका हातीन तरी करतलो धा पूण करतलो मोरसर करतलो. पूण ही परंपरा आहा पळय ती तुमची हय फुडें व्हरपाक कोण ना घरान कोण ना म्हाज्या कडल्यान कोण ना आनी कोण ना घरांत कोण ना ताका लागून हांव लोकांक मेसेज दिता. ते अजूनय लोकांक मेसेज दीच म्हाज्या कडल्यान तुमी कोणूय एका कुराय खूंय जाल्यार कुराय खंयच्याय गांवांत कुराय इतली जावची नाय तुमचे कडेन पूण हेल्प घे कुराय पूण हेल्प म्हण अशें म्हणटा फ्रेंडांक घेवन कोन्ना काय अशी तुमकां इंटरव्यू घेवंक मेवची ना. जरी तर 10 एक फ्रेंड येयल्यार 10 जाणां तेंका एकठांय करूंक पडटले आनी मागीर तें सगळें कंप्लीट तेका लागून तूं फ्रेंडा बाजून दोग जाण लेगून बागा रावं नाका एक जात जालें की काम हें करपाचें. तर आतां आमी पळयता मॉडर्न आतां कोण कामां करपाक सोदिना आनी स्टारां पासून आमी रेडीमेड हाडटा. तर ह्या बाबतीन तूं गोंयकारांक कितें मेसेज दिवंक शकता नातालांचे खास करून. हेंच म्हाका क्रिसमसा तुमी सगळ्यांनी इश्तार केलेली नाय कित्याक आतां पळय तूं विचारता म्हूण तुका सांगता हांव आतां लोकां कडेन हांव म्हणना मातशे पयशे आहाय म्हणटा भुरग्यांक सांगताय वसांनी स्टार हाड कितें 200 300 400 रुपया तुमी स्टार हाडटाय. येदो कोंड्या कुडक कोणी मागल्या दिता त्या कोंड्या कुडक तर भायर तासून कितें करीत जाल्यार तुका स्टार फ्री जाले. तरी पूण आनी मेसेज भुरग्यांक दिता मायक पायप कडचे 100-200 दिताय जाल्यार घेयाय आनी तुमी स्टार कराय आनी ते 400 रुपया बूक ना आनी कितें हाडाय ताका यूज कराय. ओके. तर एक मेसेज दिलेली आहा आनी खास करून जे भुरग्यांक थोड्या भुरग्यांक तरी खबर नासलें आतांच्या भुरग्यांक की आदीं कशें करताले कितें मानी मारून हाडटाले मागीर तेजें एक तासून मागीर तें स्टार करप. तर एक वेगळेंच खुशालपण हें आसतालें भुरगेपणा वयलें आनी आतांच्या भुरग्यांक तरी खबर ना कित्याक आमकां रेडीमेड मेवता. तर जशें एंटनी रॉड्रिगीसान म्हणलां की हें पोत्तून आमकां ही परंपरा आमची आहा पळय ती पोत्तून हाडूंक जाय. आनी तो पळय तो आतां कितलीं वर्सां 70 इयर्स म्हणजे 70 वर्सां आसोन तो आपूण स्वता ही सगळीं स्टारां करता आनी 1000 वयर स्टारां करप म्हणल्यार फकाणां न्हू हें फकाणाचें काम न्हू. एक करतलो जाल्यार आमकां वाज येता पूण हें तेणें 1000 वयर केली. तर आतांच्या भुरग्यांक ही एक तो मेसेज दिवंक सोदता आनी आमच्या बरोबर तेणें आमकां आपलो जो मोलादीक टायम दिलो म्हणून आमी एकदम उपकारी आहा. माणकुलें गोवा खातीर मान्युएल वाज आनी एंटनी रॉड्रिगीसाक अशेंच ताणें फुडें आनीक जायतीं वर्सां अशींच स्टारां करचीं आनी तो बरे हितून भलायकेन आसचो म्हण आमी मागता. हांव चड देव बरें करूं म्हणटा माणकुलें गोवाक येवन म्हाजो इंटरव्यू घेतलो आनी म्हाका अशें सगळे ते मिडिया हेल्प करताय आनी म्हाका मातशें आनी उमेद जाता येत्या वर्सा कितें करपाक कित्याक मिडिया येतले म्हण हांव जाणा. आनीक सांगता सगळ्या लोकांक फोट मारपाची म्हाका गरज ना कित्याक हांव कोत्ता तो म्हाका दिसता 100 लोक तरी चोयता हिंगा हांव बसोन कोत्ता तो आनी सगलो लोक कामां वयता तो हात दाखोवन वयता तेन्ना हातींतली प्लेट पडटा पूण तेंकां हांव हात दाखयल्यार बगर रावना. सगल्यांक तुमकां मेरी क्रिसमस आनी हॅपी न्यू इयर. माणकुल्या गोवाक तेच बरें तूं येयलो म्हण तुजी इंटरव्यू घेयली म्हण तुकाय काळजांतान देव बरें करूं. माणकुल्या गोवाक डायरेक्टराक मॅनेजरांक सगल्यांक काळजांतान हांव देवा कडेन मागतलो. मेरी क्रिसमस आनी हॅपी न्यू इयर.